येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. हायवेच्या मॉडर्नाचेर आनी स्मार्ट सिटीतूय रस्त्यात गोरवांचो वावर. गोरवां लोकांचे घेतात बळी आनी स्वताय करतात बलिदान. खंय गेले गोधनवाले? कितें करता सरकार? लोकांक सतायतात प्रश्न. पळयात देविदास गांवकार आनी विन्संट रोजारियोचो रिपोर्ट. शापूर बांदोड्याची पब्लीक टॉयलेट दवरल्या बंद. गैरसोयीक लागून लोकांच्यो हुयेली. बायलां घेतात झिळीचो आदार. थळाव्यांचो प्रश्न PWDन घालचो जाग्यार, मागता आदलो सरपंच. पळयात टॉयलेट एक प्रेम कथा. राज्यांत रगतलो घचघचीत पावस. 29 जून मेरेन राज्यांत येलो अलर्ट. जुलयात पावसात उणाव जावपाची शक्यताय. हवामान विभागाचो अदमास. आणि आता कोंकणी खबरो विस्तारान. गोरवांचो जागो खंय? गोठ्यात. मागीर ती रस्त्यार कित्याक भोंवतात? गोरवांकार कुयदाद घेनात म्हणून? रस्त्यावयल्या वलताचेर तिठ्यार काळखात बसपी गोरवां लोकांचो जीव घेतात आनी तांचोय बळी वयता. लोकांनी हे बंद जातीन अशें मरप? सरकार कितें करता? अशे तरेचे डायलॉग आतां दिसपट्टे आयकपाक मेळटात. पळयात देविदास गांवकार आनी विन्संट रोजारियोचो रिपोर्ट. काणकोणाक तर आतां ह्या गोरवांक लागून सारकें इतलें ट्राफीक जाम जावपाक लागला की एक सायडीर पावस पडटा तेन्ना फुडल्या सारकें दिसना, जाल्यार दुसऱ्या वाटेन इतली गोरवां दाट आसता तातूंतल्यान वाट काडीत गाडी चलोवची पडटा. आनीक ही गोरवां म्हणजे आतां काणकोणाक तरी खास करून अपघाताक आमंत्रण दिल्ल्या सारकी एक नवी पनवतच जाला. पुराय देशभर गोरक्षा नावाची चळवळ चल्ल्या. गोरक्षा म्हटल्यार गायीची राखण. रस्त्यार भोंवपाक जी गोरवां सोडिल्ली आसतात तेतून गायी आसतात आनी बैलय, म्हशी तशे रेडे बी. प्रस्न हो की हें जर मोलादीक धन जाल्यार तें गोठो नांवाची तिजोरीत कित्याक ना? रस्त्यार कित्याक? लोकांनी रोड टॅक्स फारीक करूनय गोरवांक आपटून मारपाचें? हाची जाप ह्या मोनजात गोरवांच्या धनयांक कोण विचारतलो काय? सध्या आतां बरेचशे जण गो सुरक्षा, गोरवां सांबाळपा जाय, गोरवां म्हणजेच देव आसा, गाय म्हणजे देव आसा अशा पद्दतीचें वक्तव्य करता. पूण हीच गोरवां जी आसा ती रस्त्यांनी भटकत आसता. रातच्या वेळाचेर तर काळी गोरवां अजिबात दिसना आनी अशा तरेन ती रस्त्यार भटकत आशिल्ल्यान कितलींशींच जण गाडयेक आपटून मारतात. ह्या वेळार ह्या गोरवांचें संरक्षण करपा खातीर कोणूच फुडें येना. पूण त्याच बरोबर गांवांत जे बरेचशे लोक आसात ते कितलेशेच शेकड्यांनी आनी पिळग्यांनी वर्सांनी सुद्दां ते गोरवांक पाळटात, पूण ताजे आजून कोणूच कदर करना. प्रॉब्लेम म्हळ्यार जायतो प्रॉब्लेम जाता. बायकांक, टॅक्सींक आमकां चड करून आमी गाडी चलयतले खूब प्रॉब्लेम. रात जाता दिश्टी पडना आनी पावसांत सगळीं गोरवां रस्त्यार आसताय. एक तर गाडी मारपाची तांकां नाल्यार आमी मरपाचें. हेचेर सरकारान कितें विचार केलो तो आमकां कांय आजून खबर ना. तरी आसतना सरकार म्हणटा ना खूंय प्लॉट हें केलाय पूण कांयच ना. आनी एक सांगपा म्हणल्यार कितले पावटी आमी चोयलाय गोरू कितले पावटी एक्सिडेंट जाता, अशीं रस्त्यार मन वयताय तांकां कोण चोयना. तेंची ओनर तेन्ना खूंय आसता कितें आसता म्हणून कांय कळना. कित्याक इवन आमगे पंचायतीक जायते आमगे पंचायत मेंबर्स आमगे पंच मेंबर्स जायते वन गोरवां वच करून सायडीन पडलेलीं वन पुरताय कितले पावटी. गोरवां परत दिसपाक लागले ती गांवांतल्या रस्त्यांनीच न्हू जाल्यार स्मार्ट सिटीत तेंच्यांनी रातच्या वेळार आपलो वावर दाखोवन दिला. पणजेच्या अवर लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शन चर्चीच्या वाठारांत हेरशी ट्युरिस्टांची गर्दी आसता, पूण आतां थंय गोरवांय दिसपाक लागल्यात. गोंयचें धन तें हेंच. हें ट्युरिस्टांक दाखोवन दिवपाची बी ही ट्युरिजमाची नवी स्कीम न्हय मू. आनी सांगपा म्हणल्यार आमगे टॅक्सी दवरच्यो आमी वयता एअरपोर्टार सावन येता आसतना सद्दां गोरू रस्त्यार आनी तर तांकां मारल्यार NGO प्रॉब्लेम कोत्ताय नाल्यार आमगेले गोरक्षक म्हणटाय ना गोरवां हें करपा जायना. बट कितें करप कितें
मनशान कितें करप, मनशान मरपाचें हेजेर कांयच आमकां हें जायना कितें करपा म्हूण. पूण सदांच गोरवां मदें हें चालू आसता वरसभर. आनी एक्सिडेंट कितले हेका लागून बरे बरे भुरगे नेण्टे भुरगे कितले जाणी तेंगे जीव अडायता अशें करून गोरवां लागून. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, विन्संट रोजारियो आनी शिवानी सांगेलकार. दिवचल लाडफेचो घसघसो अंदू पर्यटकां खातीर बंद आसतलो. पर्यटकांनी ह्या वाठारांत येवचे न्हय. येयले जाल्यार पुलीस कारवाय जातली. लाडफेच्या मंदिर समितीन शिटकावणी दिल्या. दिवचल वाठारांतलो लाडफेचो घसघसो पावसांत पर्यटकांक आकर्शीत करता. पावसांत लोकांच्यो गिट्टी पडटात. पूण अदू हो घसघसो लोकां खातीर बंद आसतलो अशें लाडफेच्या देवूळ समितीन कळीत केला. लोक ह्या वाठारांत कोयराच्यो राशी उडयतात हाजी खंत ताणें उक्तायल्या. आयकात. आमी हे रस्तो हेजो नवीनूच जाल्लो आसा, ताका लागून ह्या रस्त्यान येरादारी खूब जातली. हेका लागून आमी पयलींच प्रिकॉशन आमचे घेतलेले आहा आनी ही वाट आमी बंद केल्ली आहा. हेजी ट्युरिस्ट हेका ह्या रस्त्यान जास्त आता येतले, कित्याक पयलीं आमचो तांबडो रस्तो आसलो आनी ह्या वर्सा हो नवीन जाल्लो आहा. ताका लागून आमी ही प्रिकॉशन घेतलेले आहा. तर हेच्या फुडें पर्यटकांनी हांगा हे जाग्यार येवचे न्हू आनी आपली काळजी घेवची आनी हांगा घाण करूंक जायना शक्यतो, नाहीतर कायदेशीर आमी कारवाई करतले. न्ही पावसान लोक येता हांगासर, पावसान येता धबधबो व्हांवता पळय आनी आतां रस्तो जाल्ल्या कारणान ते जास्त येतले. हेका लागून आमी प्रिकॉशन पयलींच घेतलेले आहा. ही आमची देवाची पवित्र अशें हें ठिकाण. पावसाल्ले हांगासर पावसांचे हांगासर जितलो पावस त्या टायमार हांगासर हे धबधबो व्हांवता आनी त्या टायमार हांगासर लोक भरपूर येता. हांगासर हे आमचें पवित्र स्थान अशें की आमची जेन्ना स्थापना जाली त्या स्थापने वक्तार जे पयलींचे जे देवाच्यो मुर्त्यो आसल्यो ते मुर्त्यो आमी हांगा विसर्जीत केल्ले आहात ह्या धबधब्याच्या कोणीच्या उदकान. आनी वर्सान एकदां आमी हे धबधब्याचे जे तीर्थ आहा ते तीर्थ आमी शिगम्याच्या टायमार 7व्या दिसा घरोघरी व्हरोन प्रत्येकाक ते न्हावण म्हणून दिता. आनी अशे ह्या पवित्र जाग्यार आमी हे आतां सद्या सगळ्याक हे बंद करून दवरलेले आहा. तेन्ना कोणी हांगासर येवचे न्हू. हांगा लोक आयतारचे, शेनवारचे आनी हॉलिडेचे हांगासर येतात आनी एक सगळ्याक हांगासर कचरो उडयता, न्हू जाल्ली सगळी अळशीक करतात आनी ते पवित्र हांगा स्थान आमचे आहा ते सगळे ना जाता. ताका लागून हांव सांगता की आमी हे पुरो बंदी केला आनी जर तशें कोणी येत जाल्यार आमी तेंचेर कारवाई करतले. पुलिशेक सांगतले आनी कारवाई करतले. तेन्ना कोणी हांगासर येवचे न्हय. आतां पर्यटकां खातीर खास बंद केल्लें आहा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. हर घर शौचालय, स्वच्छ भारत, नितळ गोंयचे धोल खूब वाजले. नितळसाणेंत जायत्या फुडाऱ्यांनी नंबर 1चे पोझिशनय मिरयले. पूण कोमो धांपलो म्हणून फातोड जावपाची उराना. तसो मिडियाचो कॅमेरा पावलो काय बातमी धांपोवन उराना. टॉयलेट एक प्रेम कथाची याद करून दिवपी पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. शापोरा बांदोडची भौशीक टॉयलेट बंद दवरिल्ल्यान लोक उक्तडार संडास करपाक लागल्यात. देखून भौशीक भलायकी धोक्यात आयल्या. शापोरा चिरपूट बांदोडची ही टॉयलेट वाठारांतले झोपडपट्टेंतले सुमार 500 लोक वापरतात. पूण म्हयनोभर ती बंद दवरिल्ल्यान बायलांक उक्ताडार वचपाची पाळी येयल्या. बायलांची अडचण समजून घेना तें सरकार कसलें. मागीर टॉयलेट एक प्रेम कथा,
पॅडमॅन सारखी पिक्चरां टॅक्स फ्री कित्याक म्हण करपाची? 7 साल हुआ चालू होके, अभी 1 साल हुआ तकलीफ हो रहा बहुत। 1 महीने से बंद है, नल का तो कोई देखता नहीं, सब गंदगी फैला इसके लिए बंद किया। सब औरत लोग जंगल में जा रहे हैं, कोई देखा तो गाली मारता है, ऐसे ही बैठने के लिए तकलीफ जा रहा है, इसके लिए चालू कर। अभी मेंटेनेंस है कितना महीना हुआ? मेंटेनेंस नहीं, अभी 1 साल हुआ, मेंटेनेंस ही नहीं इधर। पहले होता था मेंटेनेंस? हाँ पहले किया जब राजेश किया, अभी वो नहीं ना, तो सब गंदा हुआ, सब बंद। अभी 1 महीने से बंद है वो। 1 महीने से बंद है। अभी तुम्हारा क्या गवर्नमेंट से क्या मेंटेनेंस ही नहीं है कुछ इधर। मेंटेनेंस कुछ करने के लिए गवर्नमेंट से क्या गुजारिश? क्या अभी चालू किया तो सब अच्छा देख रेख किया तो आएगा इधर औरत लोग, और सब अभी गंदगी है ना, कैसे बैठेंगे इधर? गंदगी है, नल टूटा, पानी नहीं, कुछ नहीं। सब लोग इधर डोंगर में, जंगल में किधर किधर बैठते हैं, लोग देखेगा तो फिर और तुम्हारा डिमांड अभी क्या है? क्या बताना चाहते हैं? डिमांड अभी अच्छे से चालू करो, मेंटेनेंस देखो इसका, गवर्नमेंट से यही मेंटेनेंस, नल वगैरह सीधा करके दो, गंदगी कोई रुको इधर, एक को रुकाओ साफ करने के लिए। टॉयलेट बंद कित्याक जाली, ती कोण वापरतात, कितली गरजेची आनी आतां बंद जाल्ल्यान ती कोणे चलोवपाची हाचेर आदलो सरपंच राजेश नायक उलयलो. बेठे स्वच्छ भारत नितळ गोंय करून भागचें ना, तशी तरतूद करची पडटा. ताचेरय बोट दवरला राजेश नायकान. आयकात. 400 न्ही 500 ते 600 लोक हांगा ही टॉयलेट यूज करता डेली. आनी PWD स्पेशली PWD उलोवपाक जाल्यार एक विशय आसा जो एस्टिमेट आमी केल्लो पयलीं की हेका मेंटेनन्स करपाक PWDन फंड्स दिवचो म्हणून. तो काब्राल साहेबान रिजेक्ट केलो. कित्याक कारण हांगसरले ताका कांय जी आर्थीक परिस्थिती हांगा कितें आहा ती काब्राल साहेबाक खबर ना. सो हांव मुद्दम काब्राल साहेबाच्या नजरेन हाडून दिता. आयज ही ऑलमोस्ट 13 टॉयलेट बांदलेली, इतके वर्स ती व्यवस्थित चल्ली. एक वर्सा तिका टॉयलेटीक अडचण आहा की तो मेंटेनन्स करपी जो मनीस आहा तो हांगा आयज पगार न मेळिल्ल्या कारणान पळोवन गेला गेल्ले 2-3 म्हयन्या खातीर. आनी आयज ती बेवारची टॉयलेट आसा. काब्राल साहेबाक मुद्दम मेसेज पावयता, प्लीज रिक्वेस्ट करता, ही टॉयलेट जर चालू दवरतलो जाल्यार ती फ्री ऑफ कॉस्ट दवरची पडटा. कारण जर ह्या लोकांकडच्यान हे लोक आसा हे 500 रुपया दिसाक जोडपी, 600 रुपया दिसाक जोडपी, आणि तांकां जर टॉयलेटी खातीर जर 100 रुपया दिसाक 10 रुपया मोडचे पडले जाल्यार तांचो अर्धो जीव थंय वता. सो ही टॉयलेट तांकां फ्री दवरची, गव्हर्मेंटाचे थ्रू दवरची. जी कितें सॅलरी जाता पयलीं केल्लें, जो मेंटेनन्स फंड्स आहा तो PWDन प्रोवायड केल्लो, तशी रितीन हे परत PWDन मेंटेनन्स दवरचो आनी लोकांक हांगा फ्री करून दिवची. कित्या खातीर हें मुद्दम सांगता हांव, जेन्ना पयशाची अडचण येयली तेन्ना आमी तो प्रयोग करून पळयलो की त्या मनशाक पयशे मेळपा खातीर एक मनशा कडच्यान डेली 5-5 रुपया आमी घेवपाचो प्रयत्न केलो. थोडे लोकांनी जेंका लज आसा तेणी पयशे दिले, पूण जेंका लज ना ते परत ओपन डेफिकेशनाक वचून बसपाक लागले. आनी हो कंप्लीट हांगसरल्यान KTC बस स्टँड टू मारुती टेंपल हो कंप्लीट वाठार परत ओपन डेफिकेशनाक चालू जालो शापुरान. सो आमी ती परिस्थिती पळयली आनी आमकां आमचो भाग घाण जाल्लो नाका म्हणून हांवें परत म्हाजे स्वताचे एफर्ट दिले, आमदाराक कळयलें आनी हाका तेका करून आमी ते परत टॉयलेटीचो मेंटेनन्स चालू दवरलो. आनी तितून म्हाका पार्सेकर येवन हेल्प केलो, मापारी सरान हेल्प केलो, आमदार आपले रितीन हेल्प करता. अशें करून हे सगळे टॉयलेट आयज पासून चालू उरलेली. पूण जेन्ना आयज म्हाका तें शक्य ना, हांवूय चड लोकांक पांय पडूंक शकना, अशी गजाल जाली जेन्ना हांव एक डिपार्टमेंटान गेलो, एक जेईक सांगलें हांवें, सर तेगेली ती सॅलरी आहा ती आपूण दिना, तूं जाता तें कर, खंयच्या मिनिस्टराक सांगता तें सांग. सो अशे रितीन म्हाका कोणा मुखार बॅक जावपाक नाका. सो त्या खातीर हांवें हात वयर काडल्या म्हणून ती आयज टॉयलेट बंद आसा. सो एक कितले एक्सपेंडिचर मंथली गरज मिनिमम माझे रिक्वेस्टाचेर आयज 7 वर्सां त्या मनशाक आमी दवरलेलो, तो 9,000 सॅलरीचेर दवरलेलो. ते म्हाजे एक म्हाजे रिक्वेस्टाचेर तो रावलो त्या टायमार. पूण आयज 9,000 हे शक्य ना. कमीत कमी 20 ते 25,000 रुपया पर मंथ तेका खर्च आसा. हे गव्हर्मेंटान खंय तरी बेर करचो पडटलो. आज स्वच्छ भारत दवरतलो जाल्यार. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. काणकोण गुळे वाठारांत दिसपट्टे अपघात जायत आसा. फाटले 3 दीस जाले ह्या अशी रस्त्यार ट्रक बंद पडला. काडपाचें नांव कोणूच घेयना. येरादारी करप्यांक मात दिसपट्ट्यो सरकशी करच्यो पडटात. ह्या ट्रकाक लागून अपघात जायत आसात अशें आसून वाठारांत सादी क्रेन ना ही खंतीची गजाल. आयकात देविदास गांवकाराचो खाशेलो रिपोर्ट.
काणकोण तालुक्यांतलो जो गुळे गांव आसा तो अशें सदांच एक अपघात जाता, ताका लागून सामको आतां बदनामीच्या नांवाक पडलेलोच आसा. पूण त्याच बरोबर आतां तिसरें एक प्रकरण विशय म्हळ्यार आतां गेल्या 3 दीस जाले ही येदी व्हडली लॉरी हांगासर वाटेर बंद पडल्या आनी वाटेर बंद पडलेल्यान अशी परिस्थिती जाला की हांगाचो रस्तो अरुंद आसा आनी जेन्ना फुडल्यान जेन्ना गाडयो येता तेन्ना एकामेकाक गाडयेक सायड दिवपाक पडना आनी हाका लागून हांगासर सद्या आतां इतलो ट्राफीक जाम जाता की परत परत गाडयो येता, पे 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 आवाज सातत्यान आवाज येता. दुसरी गजाल हो रोडाचेर जर त्या वाटेन जर पळयलो जाल्यार रस्तोच एक सायडी आतां चोपन भितर गेल्लो आसा. ताका लागून ही जी गाडी आसा एक प्रकारे हांगासर सामकेंच एक जशें मोडना वयले वल्द किंवा जे मदींच बंद पडून फूल ट्राफीक जाम जावपा खातीर एखादो जो सामकोच स्टॉप जावपा सारको स्पीड ब्रेकर काय कितें अशा तरेचें सिच्युएशन जाल्लें आसा. परिस्थिती अशी आसा की जेन्ना अशा तरेन काणकोण तालुक्यान गाडयो बंद पडटा तेन्ना त्यो गाडयो सायडीन काडपा खातीर काणकोणाक अजिबात खंयच क्रेनी ना. काणकोण हो सगळ्यात व्हडलो तालुको आनी दळणवळणाच्या बाबतींत जर पळयलें जाल्यार खूब रस्ते काणकोणाक आसा. खरें म्हणल्यार काणकोणच्या पुलिसे कडेन स्पेशल एक क्रेन जाय आशिल्ली, जी क्रेन अशा तरेन जेन्ना रस्त्यार गाडयो बंद पडटा आनी रस्ते हँग जाता त्या वेळाचेर ती क्रेन यूज करून रस्ते तरी मोकळे करपाक आदार जाता आशिल्लो. पूण दुर्दैव अशें काणकोणच्या पुलीस हांगासर आयले आनी पूण दुर्दैव अशें गाडी वाटेर आसा, पुलिसांक खबर आसा पूण पुलीस कांयच करपाक शकना, हताश जाले. हे जेन्ना हांगासर गाडी बंद पडली तेन्ना साकून दिसांतल्यान जवळ 3 तरी अशा तरेन 10 खंय अपघात हांगासर जाले अशें आमकां ह्या गांवांतल्या स्थानिकां कडल्यान आमकां सांगलें. जाल्यार आयच्या दिसाकूच खंय जवळ जवळ दनपार साकून आतां पर्यंत 2 अपघात जाल्ल्याची तांच्यांनी आमकां म्हायती दिली. आनी कित्याक लागून त्रास जाता? फक्त गाडयांक लागून? हय, गाडयांक लागून आमकां वचपाक त्रास जाता म्हूण सांगलें शेतांतल्यान. खूब फुडें येयलो आनी तो फाटलो फाटलो हेणी चाक करून ब्रेक मारली, धब धब फाटल्यान आपटली. पळय आतां ह्या दिसांक कितें आपटल्या गाडयो? आतां दनपार एक आतां एक आयज एक दिसा 2 दीस जाले आनी काल पयर बी आपटले ना, ती बरी माहीत ना. पूण आतां आनी कितें अडचण जाता गाडी आसलेल्यान रस्त्यार? अडचणी या सकल पडोंक शकता ते असो रोड आहा न्हू. तुमी कोणा पुलिसांक सांगलें बीन? ना, आमी पुलिसांक सांगना. ते न्हू आत गेले ते न्हू. सांजे वयले बी येता थंय पळोवपाक? खबर ना तितली, आमी रावना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता कणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. वेर्णा स्पोर्ट्स क्लबान बेताळ भाटी स्पोर्टिंग क्लबाचेर 3-0 अशें जैत जोडून राया पंचायत खेळामळार 50व्या कस्टोडियो स्मारक आंतरगांव फुटबॉल सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलींत आपली सुवात मेळयली. पळयात. सगळे गोल पयल्या अर्दांत जाले. जॉस्ली मॉनिसान 11व्या मिनटाक वेर्णाक आघाडी दिली. 2 मिनटां उपरांत डेस्मोन परेरान आघाडी दुप्पट केली आनी स्नेल्डन परेरान तिसरो गोल केलो.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, श्वेता गांवकर आनी शिवानी सांगेलकार. राज्यात घसघशीत पावस पडलो. देखून हवामान खात्यान 29 जून मेरेन राज्यात येलो अलर्ट जारी केला. जुलयात पावसात उणाव जावपाची शक्यताय आसा. चडाव तापमानात 1 डिग्रीन वाड जाणवली. पळयात. फुडल्या 2 दिसांक राज्यांतल्या जायत्या वाठारांनी व्हडलो पावस पडपाचो अदमास आसा. भितरल्या वाठारांनी व्हडलो पावस पडटलो. 28 आनी 29 वेर येलो अलर्ट जारी केला. सप्तकाच्या अखेरेक पावसात उणाव जाणवतलो. 30 जून आनी 1 जुलयाक खाशेली शिटकावणी ना. दर्यांत व्हडली ल्हारां चालूच उरतली. बोट धन्याक दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी दिल्या. 28-29 वेर व्हडलो पावस. बुधवारा बेरेस्तारा येलो अलर्ट. सप्तकाच्या अखेरेक हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना. दर्यांत उसळटली व्हडली ल्हारां. बोट धन्यांनी दर्यांत वचचे न्हय शिटकावणी. बुधवारचे चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतले. उत्तर छत्तीसगड आनी ताच्या सरभोंवतणच्या वाठारांत कमी दाबाचो पट्टो तयार जाला. फुडल्या 2 दिसांत चक्रीवादळाचें परिभ्रमण तयार जावन उत्तर मध्य प्रदेशा कडेन वचपाची शक्यताय आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. घेवया जतनाय. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.